This program is supported by GeoMart. GeoMart saves both time and money. I certified where food is fortified. नमस्कार. आयच्या डिबेटीत तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी विशय ऑब्वियसली आसा टॅक्सीचो. खंय पावतली एग्रिगेटराची ज्यो गायडलायन्स सरकारान काडल्यात, सरकार सामके फर्म आहा की दीज आर गूड गायडलायन्स, वेरस आमचे टॅक्सी भाव म्हणटात की ह्यो गायडलायन्स कश्योच कोता येवच्यो ना. वस्तुस्थिती कितें? आज आमी असो प्रयत्न करतात की आमी आज ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक मुद्दम आपयलें ना एकाच कारणां खातीर की कारण जे बाकीचे स्टेक होल्डर्स आसात तांकां एका प्लॅटफॉर्मार हाडून we can carry out a discussion की what is good and what is bad, what is fair and what is unfair. आणि एक चार मनीस आसा म्हजे स्टुडियो भितर. पयली आसात ते अनास बाबडायस जे TTAGच्या एक्झिक्युटीव कमिटीचे मेंबर आहात आणि ते टुरिझम बोर्डाचेरय आसात गोंयच्या. अनासो वेलकम. दुसरे आसात म्हणजे संतोष बाब दिवकर जे गोंयांतल्या स्मॉल आनी मिडियम हॉटेलियर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष आसात. तिसरी आसात म्हजे बरोबर रोहनबाब कांदोळकार जे आमचे एक टॅक्सी भाव आणि ते सामके भरगच तयारी करून आयले आज की कित्याक तांकां ह्यो गायडलायन्स नाका त्यो सांगपाच्यो. आनी लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लिस्ट वी हॅव विथ अस नताशा भारद्वाज जी. शी इज द हेड ऑफ साउथ एशियन इन्स्टिट्यूट ऑफ क्राइम एंड जस्टिस स्टडीज. Natasha ma'am, welcome. And I'll start, Natasha ma'am, with you. Because I read a very nice piece written by you in the Naveen Times a couple of days back. And you advocated for a very, very revolutionizing change as far as Goa's public transport system and commute is concerned. When you look at these guidelines, from which perspective are you looking at them and why do you feel that they are necessary? So thank you for asking me which perspective I'm asking. Yeah. So I moved to Goa 4 years ago and Goa is great, safe, green, clean. One thing that was tough for me was mobility, getting from point A to point B. So, you know, I've been working on women's issues in this state with the government, with CSOs for, I think, 3 years now out of that. And this is like the common narrative. We've never really studied directly what mobility looks like. But one thing that most women will always bring up with us is that, you know, if we had something more dependable, we would feel safer, we would get out more. So yeah, I'm representing that. I'm representing basically this idea that women, when you give them good transport options, they can get better education, they can get access to jobs, food, shelter. You know, I'm not thinking twice before getting out. I myself had to learn how to drive living here, but still there's fear, no, when it's raining, when it's at night. So I'm really representing those women. And the other thing in the, you know, aggregator guidelines, which I thought was very interesting, was the fact that there's incentives for women to join the workforce. And this is very important. You know, a lot of time when we're doing work, and we say, oh, women will join as drivers, lots of people laugh. What we don't realize is we need to shift our mindset, first of all. Gig work or work like this allows women to work in smaller times, which allows them to take care of their other responsibilities. So it's really a win-win. So yeah, I'm really representing the voice which is left out of the narrative, right? The technical part is there. I just feel like a lot of the conversation is just missing what this does for women. It makes us, gives us freedom. It gives us the ability to move. And I think women make up almost, if not more than 50% of the population. Absolutely. So that's a very, very crucial point. Ma'am, I'll come back to you, but on that point, Santosh Baba, तुमचे मना येता. How are you looking at these guidelines? तुमका हातूं भितर बरी कितें दिसता आणि वायट कितें दिसता? हांव दोन्ही विचारता आज. Yes. कारण हांव तुमची जेन्ना आमी स्मॉल आनी मिडियम हॉटेलियर्स म्हणटात, आमकां हॉटेल म्हळ्यार की आमच्या तकल्या भितर पयलीं 5 स्टार हॉटेल्स येतात. But you are representing the actual large chunk. The way ma'am said that women, she represents the almost 50% of the population. That way you are representing the maximum chunk of hotels and businesses, tourism related businesses in Goa. So तुम्ही संतोष बाब कशी पळयतात? पयली कितें म्हणजे हे जो इशू आसा टॅक्सीचो जो इशू आसा पळय मेजर इम्पॅक्ट आमचेरूय जाला. कित्याक सांग पळय टुरिस्ट जो येता जो कॉमन टुरिस्ट येता पळय तो आमच्या हॉटेलांच्या आमच्या भशेनच्या बारीक हॉटेलांनी रावपाक सोदता
आनी तांकां जेन्ना तेंचो कॉस्ट इफेक्टीव हेचो बजेट हेचेर ते येता हॉलिडे करपाक. सो तांकां जेन्ना म्हारग लागता जाल्यार ते आमच्या फुडें येवचे ना. अशें म्हणून पयलो इम्पॅक्ट आमचेर जाता. म्हणून पयलीं आमी एज इन स्टेक होल्डर्साच्या भितर वी हॅव टू कन्सिडर दॅट वी आर ऑल्सो एज पार्ट टू टॅक्सी ड्रायव्हर्स आमकांय तांकां सांबाळून घेवन टुरिस्टांक सांबाळचें पडटा आमकां. आनी त्याच बरोबर आमची जेन्ना सेटअप करता तेन्ना आतां हे एग्रिगेटराचो येवचो काय ना म्हणटा पळय, आय फील रायट नाव इज नॉट द रायट टायम टू इंट्रोड्यूस ॲप हाडूंक जाय, पण जेन्ना पर्यंत अजून पर्यंत पळय जो सरकारान जो भुमिका दिल्ली, आपली भुमिका मांडलेली हेंचे कडेन की तुमी तुमचो ॲप हाडा, ह्या हेचेर आमी काम करून आमी सपोर्ट करता की हांकां तेंचो ॲप हाडपाक आतां पयलीं स्टार्ट करचो म्हणून फुडें हे करचो म्हणून आमचो मागणी तशी आसूंक जाय. अशी म्हाका जरी अशें दिसता की ॲप तांकां 10 वर्सां जालीं, आतां गव्हर्मेंट 10 वर्साच्यान आतां ॲपाची गजाली उलयता, पण अजून पर्यंत कांयच सोल्युशन येवंक ना. तें सोल्युशन हाडपाक लागून आनी तेंचे कडेन इंडिविज्युअली जातले काय ना तो एक प्रॉब्लम आसा. म्हणून हॉटेलियर्सांचो सपोर्ट करून आमी तांकां समज सपोर्ट करून स्टेक होल्डर सपोर्ट करून हाडूंक शकता जाल्यार वी आर रेडी टू डू. या रोहन बाब, बिफोर आय गो टू TTAG, तुम्ही कशी पळयता? कारण तुम्ही विरोध म्हणटात. इफ यू कॅन टेल मी व्हेरी शॉर्ट मॅन 3 ते 4 मेजर पॉयंट्स वाय आर यू अगेन्स्ट द गायडलायन्स? या सर अशें जाला आतां म्हणल्यार फॉर लास्ट 10 years कितें जालें जाल्यार म्हणल्यार टॅक्सी बेजिकली ओपोज करता म्हणटा, कितें हाडलें ओपोज करता, बट देर आर वेरियस रिजन. आमी आतां चडशे तुवें पयला आसतना लोक म्हणटा इट इज नॉट फिजिबल. जेन्ना हांव म्हणटा नॉट फिजिबल, बेजिकली कशें आसता सर, ॲप बेज कशें काम करता, लायक अदर स्टेटीन काम करता. बेजिकली इट इज वर्किंग इन मेट्रोपॉलिटन सिटीज, नॉट इन रुरल पार्ट ऑफ इंडिया. आख्खे इंडियेक कॉन्सेप्ट ना तो, इट इज बेजिकली मेट्रोपॉलिटन सिटी. बेजिकली ॲपाचो कॉन्सेप्ट कसो आसता, तूं एका जाग्यार पिकअप केलो, नेक्स्ट जाग्यार ड्रॉप केलो, थर्ड जाग्यार गेलो, ते तशें आसता. सो दे मूव इन अ सर्कल. बेजिकली तांकां सर्कीट आसता, सर्कल आसता, तेज्या भितर ते मूव जाता आनी दे कीप ऑन मुवींग. आमची सिस्टम पयलें अंडरस्टँड जावचें पडटा. आमची सिस्टमूच डिफरंट आसा. आमची एवरी हॉटेला भायर टॅक्सी स्टँड म्हण आसा. तशेंच तूं एअरपोर्टार वयशीत, रेल्वे स्टेशन वयशीत, बस स्टँड वयशीत, थंयसरूय गव्हर्मेंटान ऑथरायज केल्ली टॅक्सी स्टँडां म्हण आसा. आनी तांकां मोटर व्हेकल एक्टान प्रोविजन दिल्लें आसा, प्रोटेक्शन दिल्लें आसा की तेंच्या सर्कलाक कोण तांकां काय करूं शकना. लायक दे आर द ओनली देर आनी तेंच्या बिजनसान कोण इंटरफियर जावंक शकना. आतां कॅब एग्रिगेटर आमकां फिजिबल ना ह्या कारणां खातीर. एक सेकंडली आमच्या कडेन तो टॅक्सीचो वॉल्यूम आसा, इट इज ऑलमोस्ट समवेअर अराउंड 15,000 to 20,000. एक ॲप बेज ऑपरेट जातलो आनी इट शूड वर्क एक म्हणल्यार कम्फर्टेबली वर्कआउट जातलो जाल्यार आय थिंक दीस नंबर हॅज टू बी ब्रॉट डावन टू probably 1/2 or 1/3 टॅक्सी, 3/4 टॅक्सी उडोवच्यो पडटल्यो. अदरवायज विथ दीस सायज ऑफ वॉल्यूम इट इज प्रॅक्टिकली इम्पॉसिबल. कित्याक म्हणटा तुम्ही? जशें आतां कशें फिजिबल जावचें? लायक हांव रिप्रेझेंट जाता बार्देश. आय एम फ्रॉम कांदोलीम. बार्देश हांवें जो रिकॉर्ड घेतलेलो बार्देश ATD कडसून, तेंच्या कडेन समवेअर अराउंड 6 to 7,000 रजिस्टर्ड टॅक्सी आहा. अपार्ट फ्रॉम रेंट अ कार, रेंट अ बॅग, अदर मोड्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट, तेंच्या कडेन एट प्रेझेंट 6 to 7,000. माय फिगर्स माय बी अप एंड डावन, बट इट इज समवेअर अराउंड 6 to 7,000. बार्देश रिप्रेझेंट 7 constituencies. 7 constituencies as a major chunk operator. It is in Kalangut and Bagator area, which is hardly 12 kilometers. तूं हॉटेला भायर वयशीत, एवरी हॉटेला भायर 25-30 गाडी अवेलेबल आसा. जेन्ना तुज्या कडेन इतलो वॉल्यूम एका जाग्यार विदीन अ स्ट्रेच ऑफ 12 to 15 kilometers अवेलेबल, हाव इट इज पॉसिबल टू बुक अ कॅब ऑन अ ॲप? तुज्या एका पॅसेंजरा फाटल्यान 25-30 गाडी अवेलेबल आसा. सो दॅट इज वन ऑफ द रिजन, बिगस्ट रिजन आमी म्हणटा फिजिबल ना ते. ओके, आमी बाकीच्या मुद्द्यांचेरूय या रोहन बाब, बट how is TTAG looking at this? What is your position as far as the aggregator guidelines are concerned? See, we are very happy with this aggregator guidelines because there will be some uniformity in the rates, and in today's world, 21st century, everyone is moving towards online. Everyone is booking, whether they're holidays, whether they're food items. You're doing everything online, and so why should we not also use this mobile where you can even just call a taxi and get it there in 1 or 2 minutes. So we are very supportive of this, and earlier we have faced a lot of issues, problems because of this. Each one holding to their own territory. Like, I'm happy that today the taxi drivers are coming together, but are they ready to pick up clients from each other's hotels? Because he's allowed to drop them there, but coming back he's not allowed to bring the client back when he goes to another hotel. So that should not be the case, no?
And today, in today's world, we're talking about sustainability and all that. See the amount of petrol and diesel spent by doing double trips. So all that taking into consideration, and more importantly, to give Goa a very good name in tourism, because we are getting a bad name overall. So I think we have to go for this. Yeah. And this is the time. Natasha ma'am, one aspect that they are highlighting upon is they are saying there is the number of taxis are so many and the density is so much, and again we are not a metropolitan city to go for such a model. How do you respond to that? See, I think one of the things is like, I don't understand obviously the technicality of how you can solve for that. But, you know, again, like Mr. Dias also said, the current ecosystem is not working, right? So if you want it to be, and I'm going to move away from just like tourist population to local women, right, who are living here, working here, we're stakeholders. We should also have the ability to have some freedom of mobility, right? So I think right now, you don't know the benefit of something till you kind of like let it get introduced. So obviously there'll be kinks, and you can see this in other states as well. Totally you can't compare them directly to Goa, I guess, right? If I'm looking at Maharashtra, Delhi, very different makeup. But I think one of the things is this is another thing that comes into enforcement, right? And if you're really looking at a sustainable ecosystem that's long lasting, that also supports Goa's vision in the future, right, of being safer, ecotourism, then this problem has to be solved in some way or the else, because I don't think people right now, okay, let's just take the example, personal vehicle ownership is very high. I don't know if that's necessarily coming from choice. It's coming from lack of options, right? So the other thing is that if you start giving us these options, right, especially at night, I don't think I'm not comfortable driving. I know enough people that I speak to. I know a lot of young women who are driving to work on bikes in the monsoon. They don't want to. So I feel like you might say that, oh, demand is not high and supply will be very high. But I think these are things that ecosystem can balance out. But Okay. it's about trying it. संतोष बाब, म्हाका तुमकां परत हांव रोहना बाबा वच्चे पयलीं तुमचो मुद्दो कितें? तुमकां एपाचेर टॅक्सी नाकात काय तुमी म्हणटात की एपाचेर टॅक्सी जाय? संतोष बाब, पयलीं म्हणल्यार न्हू वी हॅव टू अंडरस्टँड वॉट इज द मेन प्रॉब्लम. जे हांवें एज अ हॉटेलियर पळयला त्या हितूनच्यान सांगता, टॅक्सीचो जो मुद्दो जो आहा पळय, तो इशू आहा पळय, मेजरली आहा इज ऑफ टू थिंग्स. वन इज पॉयंट टू पॉयंट, म्हणजे हॉलिडे म्हणजे एक डेस्टिनेशनच्या सेकंड डेस्टिनेशनान पावपाक लागून, आनी सेकंड थिंग इज ट्रीप, जी तेंची नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा ट्रीप आसता. आतां ती आसा पळय, हे दोन सेग्रिगेट केले, सेपरेट केले न्हू जाल्यार इफ वेन यू सेपरेट दीस देन सोल्युशन वील कम. म्हाज्या हिसपान एज इन हॉटेलियरांनी पयलीं अशें समज सपोर्ट केलो, समज गव्हर्मेंटान हांकां ॲप घेवचो म्हणून सांगला, तेंचे कडेन तो करपाक जावचो ना, फिजिबल जावचो ना. दे कॅनॉट रन इट अँड इट इज नॉट म्हणजे कितें आहा ताका तो ॲप बेज करपाक लागून जाय जाल्यार तेंचे कडेन तो इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. So when we are doing this, they need support. So what I feel is we have a solution to this. We can get solution to this and फुडलो कसो वचपाचो आहा पळय तो पासून हांवें एक स्टडी केला बारीकसो. त्या स्टडी प्रमाणे समज इफ वी कॅन डू अ फिजिबिलिटी रिपोर्ट आनी तांकां हो एग्रिगेटर हो जो गायडलायन्स काडला हो स्क्रॅप करचो आनी आमी बसता पळय म्हणटा पळय त्या हेचेर स्टडी करुया, वांगडा तांकांय घेवया, मिडियाकूय येवनी, प्रुडंटाक लीड घेवनी, आमी TTAG सगळ्यांनी लीड घेवनी आनी त्या हेचेर फिजिबिलिटी रिपोर्ट काडया आनी फुडें वचून पळोवया. एक बिफोर आय गो टू रोहन सर, एक गजाल आहा की सरकारान आज भुमिका घेतल्या की आमी तांकां सांगत आसात ते करना म्हणून, आमी करून दिता म्हणून सांगले तरी ते आयकनात म्हणून. ही आज सरकाराची भुमिका आहा न्ही संतोष बाब? पळय, सरकारान करप आनी सगळेच सरकार दिता पळय ते सारकेच रायट आसतले अशें ना. जे गव्हर्मेंटाचे पळय आतां हे एग्रिगेटराचो तुमी म्हणटा कितें कोणी मेळून करप? हेका लागून स्टेक होल्डर्सांक घेवचो पडटलो. आमी स्टेक होल्डर्स एज इन हॉटेल्स आहा पळय, स्मॉल अँड मिडियम हॉटेल्स आहा पळय, वी कॅन गेट सोल्युशन्स. वी आर ऑल्सो पार्ट ऑफ देम. आमच्या भशेनचेच हॉटेलियर्स खूब जाणां आसतले, तेंची टॅक्सी आसतली. सो आमकांय घेया, वी वील सिट विथ ऑल ऑन द कावंटर. तुमी येया, मिडिया येवची आनी त्याच बरोबर TTAGकूय येवनी. बिकॉज कितें आहा, ग्रावंड रियलिटी आसा पळय ती सरकाराक अजून पर्यंत खबर ना. इफ यू गो टू सी, सरकाराक टॅक्सी बिझनस करपाक कळचो ना, कित्याक अजून तेंच्यांनी हॉप एंड ऑफ म्हणून बस स्टार्ट केल्या, ती एम्प्टी वयता, खाली वयता, तेंच्या हितूर कस्टमरूच आसना, तरी ती चलता. तांकां गव्हर्मेंटाक अजून त्या बाबतीन पळोवशी जाल्यार तांकां मॅनेजमेंट ना.
ओके म्हाका सांगात रोहन बाब तुमकां हो सांगता तो मुद्दो तुमकां पडटा की स्टेक होल्डर्सांनी मेळून एक ॲप एग्रिगेटर तयार करचो आनी ताचेर तुमी येवचें काय तुमकां तेंय करपाचें ना? सर पळय कशें आसा ॲप एग्रिगेटर म्हणटा ती एज अ ऑपरेटर अजूनय सांगता इट्स नॉट फिजिबल म्हणटा. मागीर ते सांग संतोष बाब सांगता तें तुमकां पटना? पटना म्हणजे तेणें इन फिजिकल दाखोवचें पडटा. एट प्रेझंट आतां आमी पॉलिसी ओपोज करता पळय न्हू, हय. ही आमी आतां तुका बेजिकली सांगपाची बेश्टी ओपोज करिना, ही तुका आमी स्टडी करून तेजेर हे करून वाचून सांगता. हितून एकूच आसा, ह्यो फक्त मार्केट ओपन करता. दिस पॉलिसी इज जस्ट ओपनिंग द मार्केट फॉर अदर प्लेयर्स. बारिंग दीस देर इज नथिंग. इट इज अ फॉल्स पॉलिसी. डायरेक्टली म्हणजे इट्स अ फॉल्स पॉलिसी. इट्स बेसिकली टू से इट इज अ कॉपी पेस्ट ऑफ सेंट्रल मोटर व्हेकल गायडलायन्स. पण म्हाका एक गजाल सांगात, येता संतोष बाब तुमचे म्हणे म्हाका मुद्दम रोहन बाब एक गजाल सांगात, तुमी जेन्ना हें म्हणटात न्ही तांचे बेजीक प्रश्न आसात. आज आमी जेवण खाण सगळें जर ऑनलायन ऑर्डर करपाक शकतात, आमी टॅक्सी कित्याक करपा न्ही? दुसरी पयली गजाल. दुसरो इम्पॉर्टंट गजाल, तुमी आसूं किंवा संतोष बाब आसूं, तुमी फक्त ट्युरिस्टांचे उलयतात. यू आर नॉट टॉकिंग अबाउट न ऑर्डिनरी गोवन हू मे वॉन्ट टू यूज इट. तुमगे सगळो आर्ग्युमेंट हो ट्युरिस्टांचे स्टार्ट जाता, ट्युरिस्टांचे सोंपता. गोंयकारांनी यूज करपूच ना टॅक्सी. 100% गोंयकारांनी यूज करता. आमी ना म्हणिना, आमी खंयच ना म्हणिना. आमी इनफॅक्ट गोवा अशें ना की गोंयान ॲप ना. एट प्रेझंट देर आर 2 ॲप्स. आमी गोवा मायल्साक ओपोज केलो, पण आयच्या तारखेन फॉर लास्ट 5 years ते ऑपरेट जाता. सो गोवा टॅक्सी ॲप आसा. अशें ना की ओला उबर येयलच म्हणून ॲप एग्रिगेटर ऑलरेडी प्रेझन्स आसा न्हू सर. सो आमी लोकलांक खंय म्हटला तो घेवं नाका. हेज्या पयलीं सर तुका खबर आसा जाल्यार लाल पिला म्हण गाडयो चलताल्यो, त्यो बेसिकली कोणाक चलताल्यो? लोकल्सांकूच चलता, ट्युरिस्टाक चलनासले. आयज त्यो कित्याक ना? कित्याक बंद पडल्यो? ते वॉल्यूम ना, पॅसेंजर ना म्हणून बंद पडल्यो. आयज आमच्या कडेन मेट बी ऑर्गनायज नॉट ऑर्गनायज आमच्या कडेन ट्रान्सपोर्ट हितून बसी आसा. पॉयंट 2 म्हणल्यार फ्रॉम कलांगूट टू पणजे हे बसी. आयज बसीचो फेट कितें आसा? आयज तांकां कित्याक सरकारा कडेन सबसिडी मागची पडटा? बिकॉज लॅक ऑफ पॅसेंजर्स फॉर वेरियस रिजन. हांव म्हणिना ह्या खातीर ॲप आसचो न्हू, लोकलांक गरज आसतलीच. बट हांव एज अ ऑपरेटर हांव पळयता म्हाजे प्रॉफिट्स हांव कसो सस्टेन जातलो? कित्याक आय कांट सी बिझनस बियॉन्ड ट्युरिझम. इवन हांवें सेम क्वेश्चन जेन्ना आमची डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टा वांगडा मिटींग जाल्ली, इट वॉज रिप्रेझेंटेड बाय मी. तुमी म्हणटा की फाल्यां ऑप्शन्स आयल्यार गोंयकार टॅक्सी वापरचे नात? न्हू, गोंयकार अजूनय ऑप्शन आहा न्हू सर. हांव गोंयकारांक ना आमी नात म्हणूं शकना. गोंयकारांक टॅक्सी जाय, गरज आसतली. ऑलरेडी ऑप्शन आहा. म्हाजे प्रॉब्लम कितें सर, हे जेन्ना मार्केट ओपन जाता हांव त्या टॅक्नॉलॉजीन सर्वायव जावं शकना. टॅक्नॉलॉजी इज द नीड ऑफ द आवर, बट विल आय सर्वायव इन टॅक्नॉलॉजी? ओके, संतोष बाब यू वॉन्टेड टू मेक अ पॉयंट एंड आय गो टू अनस बाब. या पयलीं पळय तेणी जें म्हटलें पळय, हे बसीचो एक इशू घेतलो तेणी. बसीचो जो आहा पळय, बसीचो टायमिंगाच्या हेचेर आमी म्हणून ताका लागून यू कॅनॉट कंपेर बसीस टू टुरिझम इंडस्ट्री. फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, जेन्ना तो म्हणटा पळय ते आमी लोकल्सांक यूज करपाक जाय काय ना ती पळय, त्याचोच एक एग्जाम्पल दिता. फ्यू डेज बॅक वन ऑफ आवर फॅमिली मेंबर इट सेल्फ फ्रॉम माय हावस टू फातोर्डा, इट इज अराउंड 47 kilometers. ताका चार्ज केले 3,000 rupees. हांवें तेंच्यात आमच्या टॅक्सी भावाच्या एकट्या कडेन उलयलो, तो म्हणटा तुका ती रेट वयल्यान कमी घेतली म्हणटा तो 3,000 rupees. सो 3,000 rupees कमी घेतली पळय ती हांव कशी कॅल्क्युलेट करता? म्हाका म्हटलें अरे म्हाका ती कशी कमी दिसत ना म्हटलें. तो म्हणटा ना तुका अर्टिका दितल्या न्हू, अर्टिकाची मेंटेनन्स आनी हेची आसता. पयलीं म्हटलें जाल्यार तुमी समज ॲप बेजार येयले न्हू जाल्यार आय शूड हॅव चॉयस ऑफ द व्हेकल. तूं अर्टिका म्हणटा न्हू, यू गेट मी म्हाका स्विफ्ट धाड. AC स्विफ्ट धाड. एसीचो रेट कमी कर, स्विफ्टाचो रेट कमी कर आसतलो. त्या रेटीचे हेचेर पळय आतां हो गायडलायन्स जो दिला पळय त्या हेचेर पयलीं म्हटलें जाल्यार गायडलायन्सान फर्स्ट थिंग म्हणटा ते 29 rupees इज फॉर अ स्मॉल कार. तेचो कॅल्क्युलेट 47 kilometers केलो जाल्यार 1,363. You have charged me 3,000 rupees, which is way above this thing. 49 rupees. More than double. Yeah, 49 हेचेर 49 हेचो अर्टिकाचो समज घेतलो जाल्यार इनोवाचो घेतलो जाल्यार 49 rupees जाता. You have charged me 63.8%, 63.8 rupees per kilometer. So how is it गोंयकारांक आमकां बेनिफिटूय जायना? सो आमी कितें म्हणटा तुका, वी आर रेडी टू सपोर्ट यू ऑल. ॲप करुया, आमी सरकाराचो भुमिका सेपरेटूच दवरुया. We as individuals and we as hoteliers आणि इंडस्ट्रीचे जे लोक आहा पळय, आमी एक कॉपरेटीव मुवमेंटाचेर स्टार्ट करुया. पळय कॉपरेटीव नाकाच म्हणटात सध्या. नाही नाका म्हटलें जाल्यार तशें जावचें ना न्ही. पळय कितें आहा, आमकां एक सोल्युशन हाडपाक जाय. फाल्यां उठून तेंची लायव्हलीहूड सांबाळूंक जाय आनी इनडायरेक्टली एक गजाल तुमी संतोष बाब मान्य करतात की सद्याक चलता तशें चलत रावपाक शकना म्हणून. येस. म्हाका अनस बाब तुमचे कडच्यान तांचे जे आर्ग्युमेंट्स आसात, हाऊ डू यू रिस्पॉन्ड टू दोज आर्ग्युमेंट्स?
See, first of all, I would like to make a mention. हय The hotels in South Goa, especially Varka, Kavelosi, the smaller hotels, their tariff is around 2,000 rupees, even less than 2,000 rupees. A taxi from Mopa charges around 5 to 6,000 rupees. Now, if his tariff is 2,000 rupees, that means 3 night stays already is equal to the cost of the taxi Airport to fare. hotel. One way. Yeah. Then he has to go back. So that means he's paying more money for his transportation than for his accommodation. Now, this is the reason why we have noticed that there's been a big drop in the number of clients staying in these hotels. The 5 stars are doing pretty well, but the smaller hotels are facing the hit. Whether it's in Morjim, Mandre, or whether you go to Varka, Kavalosi. So unless we have this, and now Santosh has clearly explained to you why the clients are finding it expensive. So we have to make sure that should not happen if we want to promote Goa. Yeah. Although now we say that Goa, we have to move to quality tourists, upmarket tourists. No, Goa has accommodation across levels, Yeah. from guest houses to 5-star. So we have to cater to all of them. No, it's not only that the 4-star, 5 stars to survive and the others should collapse. Correct. Before I go to Rohan Bab, ma'am, his argument is very simple. Rohan's argument is very simple. He says finally, when they are taking such decisions, they will look at their own survival. How do you balance this push for technology with their basic instinct of survival? See, I have to be very honest, as somebody who works in this field, lived here also, this is what I'm not understanding, because actually the guidelines were passed with public feedback, right? So that's what's happening right now. But I can't agree with let's just do away with this idea, right? Because India in general is moving towards digital India, right? Mobile technology needs to be embraced. That's just the future. I also want to be very honest. Everyone is talking about stakeholders. We're still not talking about women. I'm not talking about the tourist women. I'm talking about the people who live here. Correct. I made that point also, yes. Yeah, I go out to eat at night. My taxi cost is higher. So I choose not to go out. And again, right, we want to be safe. If you're drinking alcohol, you don't want to drive. There's a big, and as part of when these guidelines came out, I did interviews with several women, right? And all across, born and brought up here, who've moved here, different. And it was this one simple thing. The current system is not working. We're getting left out. We are not saying, please, I want everybody to have good access to livelihood. Goa is great. It's a plentiful state. It embraces everybody. I just think that in this push and pull, it's not just about the tourists. Yeah. It's about all of us living here. And I think this whole public feedback process should be taken very seriously. And I don't think it's fair to say that let's not do it or let's do it exactly like this. Even in my, But let's op-ed- evolve towards a more robust system. Yeah, absolutely. Yeah. रोहन एक सादी मुद्दा ताणें जो काडलो की जेन्ना आमचे टॅक्सीचे रेट्स इतले हाय असतात आनी तांगे रावपाचो रेट्स इज ऑलमोस्ट इक्विवेलंट or little less or little higher then the travel cost, it creates a huge imbalance आणि ताजो फटको फक्त मागीर टॅक्सीवाल्याकूच न्ही जाल्यार बाकीच्याय सेक्टरांक बसपाक लागता. सर आतां कशें आतां सरान कशें म्हटलें आय कांट जस्टिफाय दॅट कितें जालां तें आय डोंट नो वॉट हॅपन बट एक कॉमन एक पळयलां की एअरपोर्टार आपूण येयलो आनी एअरपोर्टार आपल्याक खंय तरी 2,500 फ्लायटीची रेट आसली आनी आपल्याक 3,000 केले 4,000 चार्ज केले. सर इट इज प्रॅक्टिकली इम्पॉसिबल. हांव तुका हें दाखयता. आज जस्ट रिसंटली आतां घेवन येयला पळय प्रिपेड कावंटर दाबोलीम जो ऑपरेट जाता ही रेट मारलेली आसा. सो ही विजिबल आसा. ते 3-4 कावंटर आसा. इनफॅक्ट आनी एक सेकंड दाबय ही गोवा मायल्स. जेन्ना ही रेट डिस्प्ले केल्ली आसा कोण एअरपोर्टार देंवन आपल्याक अमके चार्ज केले तमके चार्ज केले म्हणटा. इट इज प्रॅक्टिकल एक एलिगेशन घालता न्हू. हांवूय मानता. हांव 100% डिनाय करिना की खंय तरी रेट डिस्क्रिपन्सी आसा जावं ना. 100% डिनाय करना 100% एग्री जायना. बट जेन्ना एक एलिगेशन येता आपले 3,000-4,000 एअरपोर्टार देंवलान चार्ज केले हे सर ही भायली रेट आनी फोटो काडून हाडला तर ही रेट आसा. सर हाव इट इज पॉसिबल. जेन्ना ही रेट आसतना कोण आतां समज 1,000 रुपया ताका 3,000 कसो पे करतलो जेन्ना इज ऑलरेडी डिस्प्ले आसा. रेटीचे प्रॉब्लम सर कितें जाता चड करून रातचे जाता प्रॉब्लम. रातचे कितें जाता सपोज आय गिव यू एक्झाम्पल हांवें एक कस्टमराक आतां ड्रॉप केला फॉर 1,000 रुपया अरावंड 8 PM आनी तो कस्टमर रातचो 3-4 रिटर्न येता. लिगली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान म्हाका 35% एक्स्ट्रा चार्ज कर म्हटला. सो मायट बी ते जावन जाल्ले 1,350
ते एक 1500 घेता मायट बट म्हजो आर्ग्युमेंट सादो आहा की तुमी जेन्ना रेटीची विचारता पळय एक सगळे जाण म्हणटात की फाल्यां जेन्ना हांव खंयी वता देशभर खंयी वचूं किंवा फाल्यां म्हाका हॉटेल बूक करपाचें आसूं किंवा फ्लायट बूक करपाचें आसूं हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका खबर आसता की हाव मच आय एम गोईंग टू पे. आतां तुमी प्रश्न काडलो तो एअरपोर्टा वयल्यान हॉटेलांत वचपाचो फाल्यां जर म्हाका हॉटेलांतल्यान भायर सरून गोंयाक खंय फिरपाक जाय अगेन आय एम ट्रॅप्ड इन युअर सिस्टम न्ही एज अ ट्युरिस्ट गोंयकार म्हणून मागीर उलोवया. या रोहन सर हेजेरूय तुका सांगता लास्टची मिटींग जाल्ली हय मिटींग 15 मिनटाची 2 वरां चल्ली लास्ट डायरेक्टराक सांगलें सर द प्रॉब्लम इज गोवा इज नॉट अवेलेबिलिटी ऑफ टॅक्सी ओ अदरवायज कितें खंय तरी कितें जालें बारीक गोवा मायलचे इश्यू जाला झगडी बिगडी आय डोंट थिंक दॅर इज इश्यू विथ रिगार्ड्स टू डिसिप्लीन सगळ्यान व्हडलो इश्यू आहा रिगार्डींग रेट वील वर्क ऑन दीस अँड क्लियरली सांगलें सर वील हॅव सिरीज ऑफ मिटींग बिकॉज एक कंप्लेंट येता अक्रॉस द बोर्ड कंप्लेंट येता ओवरचार्ज रेट इक्वल ना. So director के सांग sir we'll work something on this. We'll have a series of meeting for next 3-4 months when we have to resolve issue pertaining to rate. Okay, I don't think non-availability is a big issue. Rate is issue and त्याच्याकडे आम्ही सांगलेले clearly yes sir sort out करूया. We'll have series of meeting and we are open. किरे आमकां जाय ती खंय तरी I'm not agreeing with app but digital solution for rate has to come. हे तूं मान्य करता? मान्य करता. ओके म्हाका सदस्यो हांगा हो तुमकां पट्टा सांगलेलो ते म्हणटा बाकीच्यो गजाली कांय करपाची गरज ना रेट म्हणटा तो इज अ मेन बोन ऑफ कंटेन्शन आणि ताजेर जर आमी सोल्युशन काडलें आमकां सगळे प्रश्न सुटले म्हणटा ते हे तुमी संतोष बाब मान्य करतात? येस व्हेरी ट्रू. आणि पळय तो रेट्साचो इश्यू आहा पळय त्या रेट्साचो आतां तेंच्यांनी तो हो गायडलायन्सा प्रमाणे हे केला आतां हो गॅझेट काडला पळय त्या गॅझेटाच्या प्रमाणे इफ दे वॉन्ट टू टेक हायेस्ट टू हायेस्ट ऑल्सो 49 समज रुपयाचो समज ते रेट धरता तो समज तुमी घेता न्हू वी आर ओके स्टील ओके बट डोंट चार्जेस अबाव दॅट न्हू. प्रॉब्लम कितें आहा एक तुमी एक सर्टन हे घेया की गाडयेचो प्रमाणे आनी लेट दॅट बी अ चॉयस फॉर अस. आय डोंट वॉन्ट टू सीट इन अ ट्रिस्टा आय वॉन्ट टू सीट इन अ सेंट्रो समज जर म्हाजो बजेट समज सेंट्रोचा म्हाका सेंट्रोचा आपल्या बजेटा प्रमाणे गाडी सिलेक्ट करपाक मेळपा जाय. सो वेन वील दॅट हॅपन वेन दीज टॅक्सीज आर लिस्टेड ऑन एन ॲप. सो आतां कितें आहा हो ॲप म्हणटा पळय तो करपाक लागून पळय तेंचे कडेन इंडिव्हिज्युअली इल नॉट बी पॉसिबल. करेक्ट इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू रन अ कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम लायक दॅट. येस सो वी हॅव टू अंडरस्टँड दिस फॉर दिस सोल्युशन इज ओनली वन थिंग इफ वी डू दिस इन टू अ कंट्रोल इकॉनॉमी ह्या एका आमी फुडें आनी एग्रिगेटर आनी दुसरो ॲप हाडूंक दिवचोय न्हू पयली गजाल. पूण आपलो तरी आसपाक न्ही आमचो 10 वर्सां जालीं आतां संतोश बाब 10 वर्सांक लागूनच म्हणटा हय आमी एज एन स्टेक होल्डर्स लेट्स टेक दिस लीड अहेड. लेट मिडिया बी ऑल्सो पार्ट ऑफ द वन पिलर जो म्हणटा पळय वील टेक दिस अप प्रॉपरली सेट दिस अप विथ द गव्हर्नमेंट. नो अदर ओला नो उबर काय नाका आमकां आमी वी आर रेडी टू टेक इट अप. डू यू एग्री विथ बोथ दिस थिंग? नंबर वन वॉट रोहन इज सेइंग that let's sort out the rates issue. Most of the issues will be over. Even the bad press and bad insta that we are getting right now will be substantially less. And second is what Santosh Babu is saying ki let's focus upon our own solution rather than opening doors for everybody. How do you see both these things? See, I would agree. Being a local, being a Goan, I definitely would agree to that. But having an app and a workable app is a must. Because transparency is very important in today's world. You people should know what is the price they're going to pay or will be paying. It's not a case you negotiate and then after they say no, for baggage you have to pay something more and all that stuff. You give a price and you pay that price. Yeah. Secondly, today a lot of corporate client is coming into Goa. So they need a statement because they Yes. get this thing Correct. From the companies. So all that is required. But here you don't have anything. Just a piece of paper even will not be given to you. Yeah. So how you will go back to your companies and tell them, okay, this is what I have claimed. So we need an app, whether it's a local app or whether we have the Olas and But Ubers of we the need world. a transparent online system. Yeah, we need something which is transparent and which will, and I'm talking about tourists as well as locals. Yeah. Like Natasha rightly said, you know how many Goans today, including me, would love to take a taxi. Yeah. You know, like now to come to this place from Panjim, Yeah. instead of bringing my car, I brought a company car because if I bring my car, I cannot get parking back. Yeah. So I would not mind hiring a taxi, paying that fare, and then coming here. It'll be cheaper than bringing my car Yeah. and parking. So this is the thing. Then in the evenings, you want to go out, you want to have a drink. Okay, I'm talking about Goans now. So there would be
a big number of Goans would be ready to hire these apps. And if you see Goa Miles, I've checked with them, and they are doing decent business. They are doing this. It's not that they are not doing business, but because we are stopping them when they go to certain places, certain hotels, that's the reason why they are not so effective. Yeah. But otherwise, especially in areas like Panjim, Porvorim and all that, they are doing decent business. They are doing decent business. Yeah. Natasha ma'am, final round, if you have to say, if you have to give marks out of 10 to these aggregator guidelines, how would you rate these guidelines, and do you think there need to be some substantial changes in them, or they are more or less fine? I think definitely they can do with, enforceability needs to be hashed out more in it. But I want to go back to something very simple. It's not just about rate, it's also about availability, access, safety. There's a lot more. And choice. Yeah, and Yeah, choice. yeah. And, I'm here to basically really advocate that we need better mobility options. It'll really see the state thrive in a very different way that we're not even thinking about. We're thinking about a very limited population, and that's what needs to change. And I think that these aggregator guidelines definitely came with some stakeholder consultation, and that's why it was opened out to public For a larger feedback. public consultation. Yes, please. I think everybody, please get involved, invested, give feedback, and I have full faith that that will be considered and some good solution will come. संतोष बाब, फायनली तुम्ही कितले मार्क दितात धातले ह्या गायडलायन्साक नंबर 1, आणि हातूंत भितर किती मेजर चेंजीस जावचे अशें तुमकां दिसता? आय फील मेजर चेंजीस म्हणजे पयलीं म्हटल्यार इट शूड नॉट बी ओपन टू प्रायवेट प्लेयर्स. इट हॅज टू स्टार्ट फ्रॉम गोवा. अँड गव्हर्मेंटान कॉपरेटीव मुवमेंट जो अमूल जसो दुधाच्या डेअरी सेक्टरान गेल्लो तसो टॅक्सी सेक्टरानूय गव्हर्मेंटान प्रायवेट प्लेयर्सांक घेवन नासतना गोंयांत गोंयांतली प्रायवेट प्लेयर कोता येतात? गोंयाचे प्रायवेट प्लेयर्स बसून न्हू. आय एम सेईंग स्टेक होल्डर्स बिकॉज दे अंडरस्टँड दी स्ट्रक्चर. पयलीं म्हणल्यार स्टेक होल्डर्स घे. समज इंडिव्हिज्युअल्स पासून कोण आसा दे वॉन्ट टू बी पार्ट ऑफ दीस कॉपरेटीव मुवमेंट, लेट देम इन्वेस्ट. वॉट आय सजेस्ट इज मेक एन ॲप which is 10% only is the commission charge of it, okay, and rest 90% is given to them, the owners. 10% आहा पळय तो आहा पळय सेगमेंट आसा पळय तेका इन्वेस्टमेंट आहा पळय हॅज टू कम फ्रॉम द गव्हर्मेंट अँड ऑन अ PPP मॉड्यूल. सो आमचो गोंयकारांक इन्वेस्ट करूनी तो ॲप चलोवपाक लागून पयशे घालपाक जाय, पयलीं ते हितून तो एक चलपाक जाय. दुसरी गजाल म्हटल्यार हो ॲप हो एग्रिगेटराचेर जो गायडलायन्स काडला, आय एम सॉरी टू से बट देर आर लॉट ऑफ मिस्टेक्स इन दीस. आय वॉज स्पीकिंग टू रोहन ऑल्सो अँड देर आर लॉट ऑफ मिस्टेक्स. आणि पयली एक म्हटल्यार आतां इवन आय वॉज थिंकिंग वेर नताशा मॅडम इज देर, सो आय वूड लायक टू हायलायट दे हॅव मेड वन सेट इन्सेंटिव्स म्हणून घातल्या. 50% ऑफ द इन्शुरन्स पेड which can be 20,000, whichever is lower म्हणटा तो. when 500 trips ॲपार जाल्यार आतां म्हाका सांग, आतां समज ती म्हणटा आतां लेडीज इफ देर इज अ लेडी ड्रायव्हर हू इज देर अँड शी इज रनिंग हर बिझनस दर अँड शी इज डुईंग, दे वील बी कन्स्ट्रेन्स आसतली तिका आपल्या घरांतल्यान काम करून आनी आपूण ते धंदो करतलो. 500 जायना जाल्यार ऑफ सिजनान समज शी इज फ्रॉम वाळपय सायड एरिया, how will she So if she doesn't complete 500 trips, she is not getting the incentives you are saying. Incentives मिळत ना. So best thing is first, if you are giving something incentives, give it properly. Give it fully. सोडून दी. Okay. सारखी Okay. द्या. Otherwise don't give it. या रोहन बाब, तुम्ही कितें 0 मार्क बी आतां घातले, आणि तांची एकच मुद्दो आहा की आतां गोवा मायल सुद्दां डिसेंटली चलता, पण तुमगे किजिलकाय सोपनात गोवा मायल्सा बरोबर. सर पॉलिसीचेर विचारीत न्हू, हय. इट इज बेसिकली अ कॉपी पेस्ट ऑफ सेंट्रल गायडलायन्स. इट्स अ फॉल्टी, हांव डायरेक्टली म्हणटा इट्स अ फॉल्टी कितें पॉलिसी. 0 मार्क दिता तूं काय 4 तरी दिता, 3 तरी I दिता? don't rate it. विराग, हांव तुका आय जस्टिफाय माय पॉयंट. आय कन्सिडर टू बी अ फॉल्टी पॉलिसी. सर जेन्ना कॅब एग्रिगेट गायडलायन येता म्हण हें आमकां सगल्यांक दिल्ले, म्हणजे बेसिकली इट वॉज डिस्ट्रिब्युटेड. इट क्लियरली सेज द पेमेंट हॅज टू बी मेड ऑन सेम डेज बिफोर 11:59, म्हणजे त्याच दिसा रातचो पेमेंट जावंक जाय. वेरेज गायडलायन्स कितें म्हणटा, जस्ट 1 सेकंड, गायडलायन्स म्हणटा पेमेंट हॅज टू बी डन टू द ड्रायव्हर within 72 hours. 1 point. Second, so this policy mentions no working hours for drivers. It is in total violation of central guidelines, Central Motor Vehicle Guidelines of 2020. तितून कितें म्हणटा सर, एक ड्रायव्हर समज एक 12 वरां काम करता, he has to be given a compulsory break of
10 hours. Coming to point of the benefits 50% मी म्हटला. Taking the volume, present volume, so 15-20,000 हांव म्हणटा तो consider 15,000 प्लस हे जे ड्रायव्हर्सा गायडलायन वर्किंग आवर्स ऑफ 12 hours. इट इज प्रॅक्टिकली इम्पॉसिबल तुझे 500 ट्रिपूच जावचे ना विथ दीस करंट वॉल्यूम प्लस दीस हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां खूब इश्यू जालो की रेट्सांचेर आमी खूब उलयले की हांवूय मानता खंय तरी रेट करेक्ट आसची ना हे ते ओके एग्री टू अ सडन पॉयंट सर. पण जेन्ना आमकां रेटूच दिला तीच सारकी ना जाल्यार आमी कशें ऑपरेट जावचे. आय टेल यू संतोष यू कॅन रिफर दे वॉट आय एम सेईंग. सर हांगा क्लासिफिकेशन ऑफ व्हेकल ऑन सीसी बेसीस दिल्ले आसा. रिफर टू सेकंड संतोष रिफर टू सेकंड पॉयंट. सेकंड जो आसा पळय Yes, I'll tell you. It is ते कितें म्हणटा 1200 cc to 1900 cc आणि तितून क्लासिफिकेशन दिला अँड स्विफ्ट डिझायर इज कन्सिडर्ड इन दॅट. वेरएज इन रियलिटी स्विफ्ट डिझायर फर्स्ट कॅटेगरी ना इट इज 1197. सो सेकंड कॅटेगरी शूड हॅव कम इन फर्स्ट कॅटेगरी. एक जालें. तुम्ही सजेशन दिवन ती पॉलिसी इम्प्रूव्ह करपाक वाट्याचें पॉलिसीच नाका कितें म्हणटात सर इट इज नॉट फिजिबल एज अ ऑपरेटर. इट इज नॉट फिजिबल नो. इट इज नॉट फिजिबल. It is not feasible as an operator म्हणटा. Yes, 100%. But तातूंत भितर तुमकां ऑप्शन आहा न्ही की इफ यू डोंट वॉन्ट टू सबस्क्रायब यू कॅन चूज नॉट टू सबस्क्रायब. सर तुम्ही पॉलिसीच नाका कित्याक म्हणटा. सर आमचो इश्यू कितें आसा मॅक्सिमम जो इश्यू आसा विथ रिगार्ड्स टू रेट आयचेच तुका सांगता आयज 2 ॲप चलता गोंयांत 1127 आनी 1128. तसो इश्यू आतां हें जाला की ॲप येवन आमचो टॅक्सी रेट इश्यू रिझॉल्व जाता. नो इल नॉट रिझॉल्व इल बी मोर कॉम्प्लिकेटेड. आय कॅन जस्टिफाय एक स्लायड 1127 आनी एक स्लायड 1128. सी द रेट डिफरन्सीस. हे 2 ॲप जे गोंयांत एट प्रेझंट ऑपरेट जाता जस्ट गो विथ दीस अँड ओपनिंग अ मार्केट फॉर बिग जायंट लायक ओला आनी उबर आमी सर्वायव जातले सर. ओके हांव त्या पॉयंटाचेर सर फायनल TTAGचेर हाऊ डू यू रेट दीस पॉलिसी सर and do you think there needs to be any substantial changes in the policy or it is more or less fair? See, definitely the policy can be tweaked if required. And I know that suggestions have come from not only the taxi drivers but from the local people also to the transport department. Whatever changes can be made should be made and I'm sure it will be made. Secondly, I want to mention regarding the vehicle. You know, in some places, one vehicle is used by 3 taxi drivers. You know, it's like an aircraft. The aircraft has to be in the air to make money. The same way, a taxi should not be parked in a garage. You can have 3 drivers working 8 hours a day, you know, on the same and driving the same vehicle and covering the cost. It will be cheaper. That's the reason why we're talking about the economics of this. Secondly, regarding the trips. Now we are talking about 500 trips. 500 trips could be like if you take an average of 2 trips a day, you do almost how much? 300, 600 plus trips you do. So achieving 500 trips when you have this point-to-point pickups and all that will be very, very easy. Today, in fact, I read a press note today about the Verna. Industries Association. They are also demanding because there are so they many. are saying their workforce can use if the option is available. They have thousands of people there who would like to take the taxis. Panjim, there are so many people coming into Panjim in the evening. They would like to take a taxi. So that is not available. What is our public transport system available after 8:30 in the night? इम्प्रूव्ह करपाक जाता बट नाकाच म्हणप सारकें न्ही म्हणून. Yeah, definitely. ओके हांव इतल्याचेर थांबता आनी हांव एकूच सांगता वी कॅनॉट वाइंड अप दिस एंटायर इश्यू इन वन डिबेट. वील कंटिन्यू दीस सिरीज. हायवर आज म्हाका दिसता तुमकां एक कंप्लीट बेजीक पर्स्पेक्टीव तुमच्या म्हऱ्याक पावला आनी तो तुमच्या म्हऱ्याक पावचो कारण वी आर स्टील इन द फेज ऑफ गिविंग सजेशन्स एंड यू हॅव हर्ड एवरीबडी ऑन दिस पॅनल. सो प्लीज पार्टिसिपेट, प्लीज गिव सजेशन्स. Again, I am saying this is not only about tourists. It can be about Goa. It can be about Goa's economy. It can be about small hoteliers to 5-star hotels. It is about everybody. And if you understand that and if you participate in this process, we can probably come out with a much better policy where taxi operators can also survive and thrive. Industry can also survive and thrive. And Goans can also finally hail a taxi. हांव इतल्याचेर थांबता. अनास बाब, संतोष बाब, रोहन आणि मॅम नताशा, thanks a lot for participating. पळयत रावात Prudent. नमस्कार.